जेजूचे निमाणे दीस आनी जेजूचे फोर्मण मारप आनी ताची झुट्टी जावप ट्रायल ऑफ जीजस आमी आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा आनी नियाळटा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी केरीत भाशेन पळयता जेजू आपल्या शिसांबराबर ह्या निमाण्या जेवणार बसलेलो आसा. आनी निमाण्या जेवणार बसलेलो आसतना ताचे जे विचून काडलेले आपोसल आसात शीस आसात तांचे लागीन उलयता भासाभास करता. जेजू सोडवणार कसो मानून घेयलोले हे मनीस आनी जेजूक सोडवणार कसो मानून घेतला तेन्ना फुडें सगल्यांक ही सोडवण कसली ती समजूंक ना. जेजूच्या आपोसलांक त्याच बराबर आनी बो करून लोक जो आसा तांकां जेजू कसलो सोडवणार हें कडेन सारकें समजूंक ना. आनी जेजूची सोडवण घेवंक आनी ताचे बराबर वावर करूंक हे मुखार चल्लले तेय सगले घुसपागुंदोळाक सांपडल्यात हें आमकां दिश्टी पडटा. जरूय भरवसो जो दिल्लो तो मोठो सगले रावताले आतां आमकां सोडवण मेळटली जेजू राजा जातलो आमकां झुट्ट्यो आसतल्यो आमकां पदवी आसतली हें सगलें पळोवंक हे शीस जेन्ना रावताले तेन्ना हे एक सांजे वो एक रातीक ह्याच शिसा मदें वेगवेगळे तरेचे मनीस आमकां दिश्टी पडटात. एक आसलो मोगाचो शीस ताच्या ओड्ड्याक तेंकून आनी होच शुभ वर्तमानकार जुंव आमकां किरीत भाशेन आपलें शुभ वर्तमान सुरू जाता तेन्ना दाखयता की जेजू बापाच्या ओड्ड्याक तेंकून आसा देवा कडलो आयला आनी देवाची सोडवण घेवन आमचे पासत आयला देवाचो शब्द तो बापाच्या ओड्ड्याक तेंकून जाल्यार हो एक शीस जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून. तातूंत भितर जेजून ह्या शिसा लागीन उलोवपाक सुरू करता आसतना दूख आनी खोंत परगटल्या कित्याक विचून काडलेल्या मदलोच एकलो घात घेतलो जुदास इस्कारियोत तो काळोखान गेलो भायर सरून गेलो उंडो घेतलो तेन्ना ताचे भितर सैतान रिगलो. भाव भयणीनो ह्या उतराचेर आमी नियाळ करूंक गरज. आमी जेन्ना उंडो घेता तेन्ना आमचे भितर कोण भितर सरता संस्कारलेलो उंडो ह्या आल्तारचेर आनी आमी सगळीं कुमन्यांव घेता आनी कुमन्यांव घेतल्या उपरांत म्हजे भितर कोण सरता कोण भितर सरपाक जाय आमी कुमन्यांव घेता तेन्ना आमचे भितर जेजू सरता. पूण हें आठवेंच कशें जेजून जेन्ना हो उंडो जुदासाक दिलो पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ताचे भितर सैतान रिगलो देव रिगोंक ना जेजू रिगोंक ना पूण ताचे भितर सैतान रिगलो. सैतान कित्याक रिगलो उंडो घेवचे आदीं जुदासान घात घेवपाचो आख्खो प्लॅन तयार केल्लो जे पयशे घेवपाचे आसात 30 नाणे तेय घेवपाचे सगळें जाल्ली तयारी घात घेवपाचो आसलेलो जेजूचो आनी तरूय आसतना हो उंडो ताणें घेतलो. म्हणटच आमी जेन्ना कुमन्यांव घेवपाक येता मुखार तेन्ना ही चतराय धरपाक गरज. जरी तर आमचें अंतस्करण साफ ना आनी आमी जर देवाचेर आड आसा देवान आमकां शिकयलां तें आमी करीच ना जाल्यार आमचे भितर जेजू सरपाचे सुवातेर देंवचार भितर सरूं येता. आनी आज पासत जायते पावटी आमी आमचेच विशीं म्हणटा क्रिस्तांव मनीस आमी मीस काबार जाल्या उपरांत घरा वचून झगडटात मीस काबार जाल्या उपरांत येता आसतना शेजाऱ्यांक गाळयो मारतात मीस काबार जावन घरा येता सासमाय कडेन सुने कडेन झगडटा वो घरच्यां कडेन झगडटा. पाड घालपाचो जरी तर आमी प्लॅन केला भाव भयणीनो जाल्यार जुदासा भाशेन आमकांय जावपाक शकता. जेजू भितर सरपाचो देंवचार भितर सरता आनी देंवचार भितर सरत जाल्यार मुखार कितें तें हांवें सांगपाक गरज ना. तातूंत भितर दुसरोय शीस आसा सिमाव पेद्रू जो सगलो उमेदीन भरलेलो कितेंय जावं हांव तुजे बराबर आसतलो. जेजून जरी तर आपल्या मरणाची कश्टाची खबर सांगत जाल्यार ताका बरें दिसना वायट दिसता तुका सोमिया अशें जावपाक फावना कित्याक तूं सोडवणार तूं बरो तूं सगलें बरें करताय अशें तुका जावंक हांव केन्नाच दिवचो ना. हांव आतांच तुजे बराबर येता हांव तुजो पाटलाव करतलो हांव करतलो सगलें जाल्यार ताकाय जेजून सांगलें हेंच तूं म्हजो पाटलाव करतलोय वय हांव तुका सांगता दीस उजवाडचे आदीं तूं म्हाका 3 पावटी नाकारतलोय. म्हणटच नाकारपी जेजूच्या शिसा मदें आसा. जाल्यार तिसरो आनीक एक आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान मेळटा तो पयलो आमी ताका म्हणला जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून आसा तो
अशुभ वर्तमानकार ताचें नांव ह्या शुभ वर्तमानांत बरयना, कित्याक ताणेंच तें शुभ वर्तमान बरयलां जिवांव, पूण आपणाचें नांव तो बरयना. जेजूक तेंकून आसलो तो शिस्त म्हणटा. जेजूचें पुनर्जिवनपण जाल्या उपरांतूय तो तेंच करतलो. जिवांव धांवन पयलो पावलो म्हण तो म्हणना, पूण जेजू मोग करतालो तो धांवन पेदरून पयलो पावलो, नांव घेना. खुर्साशी आसतना जेन्ना सायबीन मांयक शिसाच्या हातान घालता तेन्नाय तो नांव घेना, जुवांव म्हणना, पूण ही तुजी आवय. आनी मागीर आवयक म्हणटा हो तुजो पूत. भाव भयणीनो, आयज घडये हें उतर आमकां एक भरवसो दिता. हो शिस्त जावपाक तुका आनी म्हाका एक सोयेक आसा, एक चान्स आसा. जुदास जालो, तेजें नांव घेवन जालें, ताणें घात घेतलो. सिमाव पेद्रू तोय बीन जालो, ताणें जेजूक नाकारलो आनी मागीर परतून तो जेजू पासतूच मेलो. पूण जुवांव हें नांव ना, थंयसर तुजें आनी म्हजें नांव आयज घालपाक जाता. तूं आनी हांव हो जेजूचो शिस्त जावपाक जाता. जेजूचो खेरीत मोगाचो शिस्त, जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून आसलेलो शिस्त. खुशी आसा काय आमकां? तयार आसा काय आमी जेजूचे खेरीत आपुरबायेचे आनी जेजूक तेंकून आसलेले खेरीत मोगाचो शिस्त जावपाक? सादी वस्त करपाक जाय, चड कांय करपाक नाका. जी आज्ञा दिल्या जेजून ती पाळपाक जाय, कित्याक जेजून म्हणलेलें आसा, जरी तर तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार म्हजें उतर पाळटलो. तर आमकां हीं उतरां दिसाच्या दिसाक मेळटा. पवित्र पुस्तक आमी जायते पावटी शिकल्या, सेर्मांव आमी जायते आयकल्यात. हो शिस्त जावपाक मुखार सरपाक आयज आमकां कृपा मागुया. आनी ह्या पवित्र सातोळ्यान जेजूचे कोश्ट आमी लागशिल्ल्यान नियाळटा आसतना आमीच जेजू बराबर चलून ही सोडवणीची वाट आमी जोडूंक आमकां हे पेटयेन कृपा मागुया. तीन भाशेचे शिस्त. एक जुदासा भाशेन, जाणें घात घेतलो आनी त्या उपरांत तो जीव दिवन मेलो. दुसरे भाशेचो पेद्रू, ताणें नाकारलो पूण त्या उपरांत तो आपलें पातोक रडलो आनी पवित्र सभाक, पवित्र सभेक ताणें फुडाकार दिलो. तिसरे तरेचो शिस्त, नांव ना ताचें पूण जिवांव तो, जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून आसलेलो आनी जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून रावलो, जेजूक चिटकून रावलो. खंयचे भाशेचो शिस्त तूं आनी खंयचे भाशेचो शिस्त तूं जावंक सोदताय जेजूक सांग, आनी बरें तें विचून काडूंक आनी बरें तें करूंक आमकां कृपा मागुया. आनी जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवनाका, पूण वायटांत तुवें आमकां निबार.